सीट आहे तुम्ही हे केली त्याच्या खातीर गोविंद गावडे नाराज आसले, सो तुमचे कशें हें जालें? नाही ते भारतीय जनता पार्टीचं सीट न्ही तो. पूण गोविंद गावडेन हे केलें गव्हर्मेंट MG क सीट दिली तुम्ही एमजी त्याला. थंय कॅम्पेन करता ऑपोजीट बीजेपीच्या अगेन्स्ट म्हणून तेजेर तुमचें कितें म्हणणें? न्ही तशें युतीचो जेन्ना विचार आसता तेन्ना तशें कोणूच फुड्यान एक आनी फाटल्यान एक करूंक शकना आनी त्या संदर्भात योग्य ती भुमिका पार्टी आसा ती आपली घेतली. म्हटल्यार जो कॅन्डिडेट आसतलो तो निवडून हाडपाक गोविंद गावडे सहभागी आसतले खंयचो तो आमचो प्रियोळाचो. एमजीपीचे आता हेजे सपोर्ट केला तुम्ही मीन्स गोविंद गावडे येतले तांकां तुम्ही सांगतले और ते स्वतः हय हय कॅम्पेनिंग कारण ते दोन्ही कडेन सेम जावंक जाय न्ही. कोणेय तातूंत भितर म्हणजे इवन भारतीय जनता पार्टी आनी मोगो हांची जोड पावलानूच आमी फुडें गेल्ले आसा जाल्यार थंय कोणेय ताकाय कोणें अपशकून करचो न्ही आनी ह्या वटेच्यान ताकाय कोणें अपशकून करचो न्ही ह्याच तत्वाचेर आमी सगळे फुडें वतले. आनी एकंदर ह्या सगळ्या हातूंत भितर जाली हें सुरू जाल्लें आसा फॉर्म भरपाचें डिक्लेरेशन हें सगळें चालू आसा आनी त्या हातूंतल्यान भितर आतां तेय सगळे प्रश्न आसा ते सुटावे जातले. केन्ना नॉमिनेशन फायल जालें न्ही आज आमी 4 नॉमिनेशन हांगा भरपाक आशिल्ले म्हापसा थंयची ती बार्देस तालुक्यांतली ती 4 भरली. फाल्यां आसात थोडी परवा आसात म्हणजे एकंदर जी 8 तारीख 9 तारीख पर्यंत जी आसा न्हू हे सगळी फॉर्माचें भरून बिरून सगळें जातलें जाल्या नंतर ऑफिशियली ऑलरेडी डिक्लेअर जाल्लें आसा. बीएन संतोश